भाग्यवान कुर्साचे कुर्वेन निवरम आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्गींचे राणी उल्हास पाव हालेलुया. कित्या जाका तू वावंक फावो जाले हालेलुया. तो आपल्या चांगल्या बरी जिवान जाला हालेलुया. आमा पासून देवा लागीं माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पाव अंकारी मोरये हालेलुया. कित्याक सोमी करून जिवान जाला हालेलुया. प्रार्थना ये देवा तुझ्या पुता आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषांक तुवें दया केली. ताच्या माया अंकार मरे मरे फात सासण्याच्या जिण्याचो संतोष आमकां लाभो कर म्हण आमी मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सुम्या मरी फात. आमेन. महिमा बाप्पा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आणि सदा सर्वदा पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आणि सदा सर्वदा पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आणि सदा सर्वदा आमेन. देवा सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोतूच वाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय. आमेन. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे नाव समका येवंक तुझी खुशी सरकार जाता तशी ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास समका दी आनी आमी आमची सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताणणे पडू दी नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. मान बरे कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रम ते तुझं देवान स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे मये आम्हा उपया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रम ते तुझं देवान स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे मये आम्हा उपया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मरलेले समितीचे संगता श्रम ते तुझं देवान स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे मये आम्हा उपया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. बाप्पा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आणि सदा सर्वदा. आमेन. कीर्तन 84 ओळी 10 साम 84 वर्स 10. दावीद राय म्हणटागी बाबर तुझ्या आंगणान कडचो एक दीस दुसऱ्या कडेन काडच्या 1000 दिसा प्रास चड बरो. परतून म्हणटा तुझ्या आंगणान कडचो एक दीस दुसऱ्या कडेन काडच्या 1000 दिसा प्रास चड बरो. नश्टाच्या तंबांनी रावचे प्रास म्हज्या देवाच्या घराच्या हुंबरा कडेन उबो रावचे चड बरें चड बरें. कितले आपुरबायेचे उतार हे सकाळच्या वेळा हे सकाळचे कितले आपुरबायेचे उतार हांगा म्हणटा. परतून म्हणटा पळय तुझ्या आंगणान कडचो एक दीस दुसऱ्या कडेन काडच्या 1000 दिसा प्रास चड बरो. 1000 दीस ह्या संवसारांत थंय हांगा भोंवन आनी कितें कर न वायट जिवी जिवन काडच्या प्रास हे भाग्यवानपणान एक दीस तुजे सांगता जिवच्यो दीस कितले आपुरबायेचो जावन आसा. कितले आपुरबायेचो म्हज्या मगाचे न्हू. परतून म्हणटा नश्टाच्या तंबांनी रावचे प्रास म्हज्या देवाच्या घरांत हुंबरा कडेन उबे रावचे चड बरें. आपुरबायेचे उतारे बरें करून वाचची आज. एक उतार आमच्या काळजा भितर वचोंक जाय. कित्याक म्हळ्यार आमी दिसान दीस जेजूच्या मोगाले चिपकोन देवसराच्या सर कुतांतरांतल्यान पयसून सदांच बेसांवां जोड घेवच्या तसली आमी जावंक जाय. त्या खातीर त्या बापाक जेजूच्या नांवान अर्घा दिवया. वळा बापा आमच्या दोळे आमी दाबया. बापा तुका आमी अर्घा दिता, तुका आमी वाकणटाव, तुका आमी दिनवासताव. तूं बरो आनी बरें तें मनशाक जिवितान करनूच आसाय. आमी चुकलां री परतू तूं आमच्या सांगात रावून पुता भिया नाका म्हणटा आसाय. बापा तुज्या सर बऱ्यापणा खातीर तुज्या विचित्र मोगा खातीर काळज जाता तुका अर्घा दिता, वाकणटा, दिनवासता. सगळी रात आमकां सांबाळन हो दीस तुवें फावो केल्या खातीर तुका आमी दिनवासता. आमेन. मगाच्या न्हू प्रत्येक तरान आज फेंतकॉस्टची तयारी आसता आसतना पेद्रू म्हणलो सुम्या तुज्या खातीर मरूंक सारली तयार आसा. आनी त्याच पेद्रू जेजू म्हणटा की कोंब्यान 7 घालच्या आदी 3 पटी तूं म्हाका नेकारतलोय. 3 पटी. तशेंच घडलें. पेद्रून जेन्ना जेजू नेकारले म्हणून शांत रावूंक ना. पश्चाताप केले पेद्रून. गळगळे रडलो तो आनी म्हणालो म्हज्या सुम्या सांगता म्हज्यान जावना रावूं. म्हज्या मोगाचे न्हू हर एक दीस पश्चातापाचे काळीज पेद्रू थंय आसले. पळया फेंतकॉस्टच्या परबेच्या दिसा पवित्र आत्म्याची दैवी सकत उज्याच्या रुपाल जिब्यो
सगळ्या अपोस्तल दमदताच्या देवान आयिल्ल्या वेळा पेद्रू दैवी सक्त्यान भरता आनी उठता आनी तस्सो पेद्रू आनी जेजू एकलोच स्वामी आनी सडवणदार म्हण परगटणी करता हांगा म्हणटा पळया दमदताच्या कृत्यांत 22 वडी 22 म्हणटा इस्रायलाच्या मनशानो म्हज्या उतराक कान दिया नाजरांतलो जेजू देवान पसंत करून तुमच्या मदीं धाडलेलो मनीस हाका रुजवां जावन देवान ताच्या मरिफात तुमच्या मदीं केल्ली ती असर्या विचित्र कार्यां आनी खुणां तुमीच जाणात देवान आपल्या स्वंत कुशेन आनी येवचिल्ल्या मांडवळ्या प्रमाणे ताका तुमच्या अधीन केल्ल्या वेळार तुमी ताका अनवर्त्य करून कुसायलो आनी जिविशी मारलो 24 म्हणटा पूण देवान ताका मोर्नाच्या पासांतलो निवरोवन जिवंत उठयलो कित्याक मोर्न ताका आपल्या मुठी भितर धरून दवरूंक जावंक ना इवन मोर्न ताका आपल्या मुठी भितर धरून दवरूंक सकले ना ताच्या विशयांत उलोवन दावीद म्हणटा की आपुरबेन सम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटाच हांव केदीच हालचो ना ह्या पासून म्हजें काळीज संतोसला आनी म्हजी जीप उल्हासान गायता आनी म्हजी कुडी भरवशान जियेतले कित्याक तूं म्हजो आत्मो पाताळांत सांडचो नाय आनी तुज्या विस्वासी साकराक कुसोंक सोडचो न्हय जिविताच्यो वाट्यो तुवें म्हाका दाखोवन दिलाय तुजे समोर संतोषान तूं म्हाका दादूशी करतालो भो आपुरबायन पेद्रू म्हणटा की तोच पेद्रू पवित्र बरोवन एकच फावटी प्रसार करता आसतना कितले भावनेचे काळजांत त्या दैवीक उजो पेटलो आनी तें जिवीत परिवर्तन जालें म्हज्या मोगाच्यान कित्याक ही सुरवेतेची उतरां वाचून सांगता म्हळ्यार तोच भिवंकर पेद्रू त्याच 3 पडे करलो पेद्रू एक पडे पश्चाताप करता आनी म्हणटा जेजू हांव तुज्या खातीर सदांच जीव म्हजो दिवंक तयार आसा पवित्रात्म्यान भरच्या पयलें त्या पेद्रून 3 पटी नेकारले पवित्र भरल्या वेळा तस पेद्रू जेजू खातीर मरोंक तयार जालो म्हज्या मोगाच्यान आमच्या जिवितांत हर एक दिसा आमी कोणाकय वयर दवरता जावं फुरूं आमच्या कुटुंबादारांक आमच्या इश्टांक आनी कोणाक भारी बरो व्यक्ती बरें केदाळा मदीं दिसा 1-2 पटी म्हणी म्हज्या जेजूक हांवें वयर दवरला की म्हजो जेजू बरो म्हजो जेजू दयाळ म्हजो जेजू मोगाळ म्हजो जेजू म्हजें रगत वरयलां म्हजो जेजू म्हजे सगळे पातकां ताणें ताचेर घेतलां म्हजो जेजू म्हज्या खातीर जन्मदाचे मार्तणे केलें म्हज्या जेजून म्हजे बरादी करून सुकलून कालवार पर्वत पर्यंत तो गेलो कुसार मेलो पुनर्जीवन जालो आज म्हज्या त्यो सडवणेचें मोल तेणें फारीक केलां केदाळा म्हळ्यार कोणान सांगलें आसा की आमी जायते फावटी म्हज्या मोगाचें न्हू हांव एक घडी तुमच्या मुखार दवरता एक सुवातेर हांव वेता आसतना हांव सुमार तेंपा पयलें वर्सां पयलें 2 जाणां हे बसार बसून आसा ते फाटल्यान हांव बसून आसलो ही भयण क्रिस्ती आनी अक्रिस्ती भयणी लेगीत म्हणटा की आमच्या जिवितांत कश्ट चुकले ना खंय वच कितेंय कर कितले मागणें कर कस चुकलें ना ती भयण म्हणटा अनुभव तिका कांयच कळीत ना आनी ती अनुभव ती भयण म्हणटा की तूं सदां आयतारा मिसा वेताय आनी तशेंच मंगळारा 9 वेताय कित्याक तूं इतलें मागताय तुजे प्रॉब्लेम सॉल्व जायना की ताकाच ती म्हणा लागली म्हाका कळीत ना मागून हांव थकली कितले मागला रे आमचो देव दिना म्हज्या मोगाच्या न्हू एक क्रिस्ती आमी जावन एक क्रिस्ती भयण अक्रिस्ती भयणीले म्हणटा आमचो देव दिना आमचे देवान म्हणला जेजू म्हणला म्हजे जे कितें मागताय ते तुका दितालो म्हण तर बायबल आज म्हज्या फोट जाता की आज हर एक दिसा आमच्या समस्ये पर्याय दिवचे जेजून त्या खातीर जुवापण शुभ वर्ता 15:5 म्हणटा की म्हजे वेळी तुमी कांयच करूंक शकनात जे कितें करता ते म्हज्या सांगातार रावन करूंक जाय आनी करतल्यात तुमी प्रत्येक मॅथ्यू चॅप्टर 7:7 म्हणटा मागा म्हजे नांव जे कितें मागा तुमकां ते मेळटलेच त्या दीस म्हाका इतलें दूख भोगलें की इतलें दूख भोगलें स्टार्टींग कॅरस म्हणजे सुमार वर्सां पयलें आनकी म्हज्या मतीन उडा आसा घडीत इतलें दूख भोगलें की म्हज्या मोगाचें न्हू त्या खातीर हांगा पेद्रू पळया आपोरू बायर म्हणटा तोच पेद्रू पवित्रतान भरोन म्हज्या मोगाचें न्हू दमदताच्या कृत्यांत 23 वळी 1 म्हणटा थोटो व्यक्ती
पण एक दीस पेद्रू आनी सुवांव दनपारा उपरांत 3 वरां जातले त्या मागण्याक देवळाक वेतले तवळ जल्मातून थंडो आसले एकल्याक उखल व्हरतले देवळाक वेतले लागीं ताणें भीक मागच्या खातीर देवळाचे सुंदर दरवटा म्हणटात त्या दरवट्या सरशी दिसपट्ट ताका हाडून दवरतले कित्याक म्हळ्यार ताका भीक मेळच्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू जेन्ना प्रत्येक तरां ह्यो भीक मागून व्यक्ती त्या दरवाड्यार बसून आसता आसतना पेद्रू आनी जुवांव देवळाक वता आसतना ह्या व्यक्ती लागीं थोंट्याच्या व्यक्ती लागीं ताणें दिश्ट घाली आनी त्या थोड्या व्यक्तीला वेतात आनी भीक मेळटाय कितें म्हणून हो थोंटो व्यक्ती पेद्रूक आनी जुवांवकूच पळोवन रावलो जाल्यार पेद्रू आनी जुवांव पेद्रू म्हणटागी पळय आमचेर पयशे ना भांगार ना धन दिरवे ना जाल्यार एक आसा ताच्यानी वर्ते आनी वर्ते आनी वर्ते आपुरबायेचे हे पदवेचे ते उतार आसा जेजू नासरताच्या नांवान तूं तुज्या पांयाक बळ मेळूं दी आनी उठ आनी चल 1 वर्ड एक उतार पवित्र आत्म्यान भरोवन त्या खातीर आमी फेंतकोस्ताची तयारी आसता आसतना पवित्र आत्म्यान भरोवंक जाय दैवीक शक्तीन भरोवंक जाय तस परतून पळय म्हज्या मोगाचे देवाचे उतार म्हणटा दमदताच्या कृत्यांत 22:9 वळी 30 आनी 3 थंय एनाया नांवाचो आरेकार 8 वर्सां मांद्रेक लागलेलो तो ताका पळोवंक मेळ्ळो पेद्रून ताका म्हणलें एनाया जेजू क्रिस्त तुका बरो करता उठ आनी तुझे हांतूळ सारके कर एक वर्ड म्हणटा एनाया 8 वर्सां जावन तो हांतुळणार आसाय आज पवित्र भाव सोसायटी आसा उठ आनी तुझे हांतूळ सारके कर पेद्रूच्या तोंडांतल्यान भायर एक उतार एनायेच्या प्रत्येक कुडीक बळ मेळ्ळें जांफ्रो 8 वर्सां हांतुळणार लागली कूड उठून उबे रावली आनी तुझे हांतूळ फोल्ड करूंक लागली मोगाचे न्हू आज त्या खातीर जेजून म्हणलें जुवा प्रमाणे शुभ वता 22:14 वळी 14 आमचो दिनांतलो न्ही आमचो दिवचो आनी दिते आसा हर एक दीस दिवनूच आसा आमी ताजे साक्षीदार जायचे हर एक दिसा आमचे जेजूक आमी हेलांक दिचे तुझ्या जेजूक तुझ्या भावाक दिचे तुझ्या जेजूक तुझ्या भयणीक दिचे तुझ्या जेजूक ह्या कुर्सायल्ल्या जेजूक तुझ्या कुटुंबादाराक दिवंक जाय आज तुझ्या जेजूक दिवच्या बदलाक आज आमीच जगण पडला आनी देवसराक दिला आमी खोट्या आशेक वायट वंदण्याक लागून म्हज्या मोगाचे वायट देवसराच्या शक्तीक आज आमच्या कुटुंबाच्या एका सांज्याक आमी दिला जावं पुरो आज ह्या कुर्सायल्ल्या जेजूक आमी दिवंक जाय ह्या कुर्सायल्ल्या जेजूक जितले तूं दिताय तितल्या दैवीक शक्तीन तूं मरताय ह्या कुर्सायल्ल्या जेजू पयलेच आज हांवें अनुभव करूंक जाय हांवें जेजू तूं म्हज्या खातीर मेलोय जेजू तूं म्हज्या खातीर कुर्सार मेलोय जेजू सगळे म्हजे उण्यापण अपराध तुवें तुजेर घेतलाय आनी बापा लागीं दोनी हात उक्ते म्हणाले बापा तांकां बक्षी आज म्हज्या मोगाचे ह्या जेजूची साक्षीदार आमी जावया एकला कोणाले उलोवंक जाय जेजूच्या विशयांत आमी आज पयले तुज्याच कुडीक तुज्याच आत्म्याक जेजूच्या नांवाची वळख दी सांग जेजूच्या नांवान आज म्हजो आत्मा भरतान जिवन आज जेजूच्या नांवान म्हज्या कुडीक बळ मेळोवन दी जेजूच्या नांवान 15 मिनटां दिमी घालूंक म्हाका कृपा मेळोवन दी जेजूच्या नांवान 1 घंटो मागूंक म्हाका सकत मेळोवन दी आज हे सुरू करया आमी आस्तावन अर्दे वर जेजू खातीर आमी खर्च करया अर्दे वर आमच्या पर्सनल प्रेयान बसया आज तो निर्धार करा हांव म्हजी जेजू लागीं आज उलोवंक सुरू करता खंडीत जावं तुजो जेजू तुका मेळटलोच आनी तुज्या लागीं तो उलयतलो आमेन म्हज्या मोगाचे गायनान भाग घेवन हांगाची 4 टेस्टमनी आमी आयकुया जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय वर्णूंक कशी तुजी सोबाय बापा जशी म्हाका पावय जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय वर्णूंक कशी तुजी सोबाय बापा जशी म्हाका पावय दिताय मना जिविताचे पोषण रतामासाचे जाताय काण सर्गीचे दिवण कृपे जरीचे
सर्गीचे ओशन रता मासाचे जाताय खाण सर्गीचे देवण कृपे जरीचे जिसू तू मोजोराय जिसू तू म्हाका जाय वर्णून कशी तुजी सोबाय बापा जशी म्हाका पावय ओडून आसाय काळजाचे दार जेजू म्हाका येवकार तुजी वी हांव निराधार सोम्या लावयादार ओडून आसाय काळजाचे दार जेजू म्हाका येवकार तुजे वी हांव निराधार सोम्या लावयादार जेजू तू मोजोराय जेजू तू म्हाका जाय वर्णून कशी तुजी सोबाय बापा जशी म्हाका पावय जेजू तू मोजोराय जेजू तू म्हाका जाय वर्णून कशी तुजी सोबाय बापा जशी म्हाका पावय. प्रेज द लॉर्ड. मुझे नाव अनिल मोंतेरो. हांव बेंगलोरतान उलयतां. 2022 वर्सा म्हाका जायते कश्ट जाल्ले. तेन्ना म्हजी एक वळखीची आंटी स्टेल्लाबाई म्हणून तिणें म्हाका डिवायन मसीचे लिंक दिलें आनी कंटिन्यूस हांव ह्या डिवायन मसीच्या लिंक फॉलो करनासलो आनी ह्या मागण्यांत अटेंड जावनासलो. म्हज्या भुरग्याक बरे मार्क्स मेळच्या पासत आनी म्हाका एक बरें काम मेळच्या पासत हांव डिवायन मसींत हांवें पेटिशन घालें आनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें आनी 3 वरांच्या मागण्या वेळार हांव कंटिन्यूस मागोन आसलो आनी आतां म्हजीं भुरगीं बऱ्या मार्क्सान पास जाल्यांत आनी म्हाका एक बरें व्हडलें प्रोजेक्ट मेळ्ळें. देवाक जावं अर्गां देवान केल्ल्या येद्या व्हड्या आजापा खातीर हांव देवाक दिनवासतां वाकणटां. अर्गां तुका सोम्या जेजू, अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू. प्रेज द लॉर्ड. हांव वायलेट मेंगलोरतान उलयतां. हांव म्हजी 3 टेस्टिमोनी दिवंक आशेतां. पयलें म्हज्या पप्पाची टेस्टिमोनी. म्हज्या पप्पाक आंगार शूज आशिल्ली. स्कॅन करतना पळयतना पप्पाच्या पोटांत इन्फेक्शन आसा म्हूण सांगलें. आमी डिवायन मसी टिमाक पेटिशन घालें आनी आमकां देवाचें उतर मेळ्ळें. आमी दनपाराच्या मागण्या वेळार हें उतर उसान सांगून आशिल्लें हांव आनी 2 दिसां भितर म्हज्या पप्पाचे पोटांतलें इन्फेक्शन गूण जालें. सूज इल्ली उणी जाली. आतां म्हजो पप्पा कंप्लीट बरो जाला. देवाक जावं अर्गां. म्हजी दुसरी साक्स म्हाका मेनोपॉज जाल्लें पूण 1.5 वर्सां उपरांत परतून म्हाका पिरियड सुरू जाले. स्कॅन करून पळयतना एंडोमेटेरियल प्लॉप आनी सिस्ट आसा म्हणून सांगलें. देखून DNC करूंक सांगलें. हांवें डिवायन मर्सी टिमाक दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड उसारून सुरू केलें. परतून 1 म्हयन्या भितर हांवें रिपोर्ट काडलो. सगळो रिपोर्ट नॉर्मल आयलो. देवाक जावं अर्गां. तिसरी साक्स म्हजी धूव 3rd इयर MLD एग्जामांत 2 सब्जेक्टांत बॅक जालें. हांवें डिवायन मसी टिमाक पेटिशन घालें. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी 3 वरांच्या मागण्या वेळार म्हज्या धुवे खातीर हांवें दुकां गळोवन मागलें. डिसेंबर म्हयन्यांत परत ताणें एग्जाम दिली आनी ते एग्जामांत तें पास जालें. देवान केल्ल्या ह्या 3 बऱ्यापणा खातीर हांव देवाक काळजांतावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्या जेजू, अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू. एक घडी आमचा हात आमी उक्ता दवरया. प्रत्येक दरान
वचा प्रजाची शिस्त करा म्हणला। आज मोगाचो संदेश, दुबावाचो संदेश नाही, रागाचो संदेश नाही, मोसराचो गर्वाचो संदेश नाही, पितीसपणाचो संदेश नाही, तुका कोणें केला म्हणलो संदेश नाही, जेजू तुझ्या खातीर कितेंय करता म्हणलो संदेश, जेजू तुझ्या मोकळ्यान वेता म्हणलो संदेश, जेजू तुका आरोन धरता म्हणलो संदेश, जेजू तुझ्या खातीर सगळें सोसून घेतला म्हणलो संदेश, जेजू बरो गवळी म्हणलो संदेश, जेजू तुजो स्वंत रक्षक म्हणलो संदेश, जेजू तू सडवंदार म्हणलो संदेश हर एक दिसा एकामेकाक दिवया। ताच्या पयले हर एक कश्टां आनी दुखान आमी सोसणीक जाया, सोसून घेवया। हर एक कश्टामध्ये देव आमच्या सांगात आसा। कश्टाले भरपूरचे हर एक कष्ट तुझ्या बऱ्याक आयले, हर एक कष्ट सोसून घेवया। दुबळी काय कष्ट, दुख, अनवरा, इराराय हाच्या मदें तुका जेजू पळोवंक मेळटा। मोगाळा बापा, जेजूच्या नांवान तुका अर्घ दिता आसतना आमी मागता बापा, हांगा आसता जण एकल्या बाबणांक बापा आमकां आशिर्वादीत कर, बेसामानी बोर, कोरपेन बोर, निवार आमकां वायटात हांव। आयच्या दिसा तुज्याच नांवान आमी जीव, तुज्याच मोगात चिपकोन रावूं। आज म्हजें काळीज तुजें एक साव रावूं दे बापा, एक साव रावूं दे बापा। जेजू थंय आज बळवोन जावन जियोंक म्हाका आदार दी, बळ दी, कृपा दी, आमेन। मोगाचे न्हू आज ब्रेसराचो दीस 1:06 त्या जेजू सांगता एवकरिस्टच्या बलिदानान आराधनान आज संवसार ते मागूंक आमी तयार जावया। येया 1:06 हांगा पवित्र सक्रमेंत भायर दवरतले हांव। तशें 7:30 मीस, 7:09 प्रति इन्नर हिलिंग डेलिव्हरन्स सर्वीस जावन आसा। प्रत्येक तरेन 7 थर्सडे बँड्रांत प्रत्येक तर आमी विशेष मांडावळ आमी एक दवरली आसा। आज दुसरो ब्रेस्तार जावन आसा, तेती कोणाकी वेळ आसा। येया ट्रान्सलेट इंग्लीश आसा, ट्रान्सलेट कोंकणी आसा। तसो देव आमकां जडेकल्यांक जेजूच्या पवित्र काळजा लागीं चिपकोन दवरूं दी, आमेन। दनपरां 3:04 मागणें भाग घेया आनी एकामेका लिंक धाडा। तशेंच परतून 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया, आमेन। प्रेज द लॉर्ड। मुझे नाव पीटर डिसोजा, हांव कलिना सांता क्रूज रावतां। मार्च 11 तारीखेर म्हज्या कामाच्या वेळार म्हाका दूख सुरू जाली। म्हाका MRI करूंक सांगलें आनी काल म्हजे स्पायनल कॉर्डांत ट्यूमर आसा म्हूण कळ्ळें आनी म्हाका सर्जरी करूंक सांगलें, तशेंच ऑपरेशन करूं जाय म्हणूनच सांगलें। हांव भियेलो। हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पेटिशन घालें, तांणी म्हाका देवाचें उतर दिलें। हांव सदांच 3 वरांच्या मागण्या वेळार म्हज्या खातीर मागो नासलो आनी ताचे उपरांत म्हजें ऑपरेशन जालें। म्हजें ऑपरेशन सक्सेस जालें। देवान केल्ल्या सर्व बऱ्यापणा खातीर हांव देवाक काळजांतान उपकार बावडटां। देव आमचे खातीर सदांच झुजता। आमी शांत रावूंक जाय म्हणलें उतर हांवें म्हज्या काळजान दवरलें आनी देवाकच अर्पण करून मागलें, कित्याक देवान म्हजें ऑपरेशन सक्सेस केलें। अर्गां तुका सोमया जेजू, अर्गां तुका सोमया जेजू, होगळाप तुका सोमया जेजू, होगळाप तुका सोमया जेजू, महिमा तुका सोमया जेजू, महिमा तुका सोमया जेजू। प्रेज द लॉर्ड। म्हज्या घोवान क्रूज शीप सांडून 6 वर्सां जालीं आनी हांव एका दिसा ह्या कामाक आसत हांव ताच्या पासत मागो नासली। 2021 तावन ताचें काम सुटिल्लें आनी हांव 2021 तावन कंटिन्यूस दनपाराच्या 3 ते 4 मागण्या वेळार ह्या कामा खातीर मागो नासली। देवान आमचे मागणें आयकलें आनी परतून म्हज्या घोवाक तेंच सेम काम पाटी मेळ्ळें आनी ताचो पागी आतां वाडला। देवान दिल्ल्या इतल्या व्हड्या बऱ्या कामा खातीर हांव देवाक काळजांतान वाकणटा आनी महिमा दिता। अर्गां तुका सोमया जेजू, अर्गां तुका सोमया जेजू, होगळाप तुका सोमया जेजू, होगळाप तुका सोमया जेजू, महिमा तुका सोमया जेजू, महिमा तुका सोमया जेजू। प्रेज द लॉर्ड। म्हजें नांव लविना। आमचें भुरगें खाटयेर तावन सकल पडलें। तें सकल पडलें जाल्यार त्या भुरग्याक म्हज्या कितेंच मार जावना वा लागोना
हाका एकच कारण म्हळ्यार हांव दनपराच्या मागण्या वेळार मागोन आसतली आनी देवान म्हज्या भुरग्याक राखलें सांबाळलें आनी संरक्षण लाभलें. देवान आपल्या दुतांक धाडून आमचें संरक्षण केलें म्हणलें सिद्ध जालें. देवान केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर हांव देवाक अर्गां दितां. कित्याक देव म्हजे सवें सदांच आसता म्हणून हांवें अनुभव केलो आनी ह्या द्वारी देवानच म्हज्या धुवेक ल्हानशा बालशाक राखलें. अर्गां तुका सोम्या जेजू, अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगलाप तुका सोम्या जेजू, होगलाप तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू.